अकॅडमीचा आज कार्यक्रम आशिल्लो आणि त्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान बरे पद्धतीन वेगवेगळी ज्या स्पर्धा घेतिल्ल्यो हिंदीच्या बाबतीत हिंदी माध्यमातल्यान ताजे आज बक्षीस वितरण आशिल्लें पुरस्कार दिवपाचे आशिल्ले. ह्या अकॅडमीचे अध्यक्ष बाब सुनील शेट जे आसा पळय आनी तांचे बरोबरचे सगळे सहकारी आसात बरें सुंदर काम करतात अशेच पद्धतीन ताणें मुखार व्हरपाक जाय हिंदूचो प्रचार आनी प्रसार आनीक ते करतले अशे प्रकारची आशा आसा. खुबशा भुरग्यांनी हातूंत भितर सहभाग दाखयलो आनी त्या बद्दल त्या सगळ्या भुरग्यांचे जांकां जांकां बक्षिसां फावो जालीं तांचे बी सगळ्यांचे अभिनंदन करतात. सर 27 सप्टेंबर आनी वर्ल्ड रिवर्स डे म्हणून मनयतात, तर तुमचो कितें मॅसेज आसतलो? नक्कीच आमच्यो न्हंय ज्यो आसात पळय न्ही गोंयांत आमच्यो जवळ जवळ 9 सुमार मोठ्यो न्हंय आसात आनी ताजी मागीर बारीक बारीक न्हंय ट्रिब्युटरीज आसात. तर ह्यो 9 न्हंय ज्यो आमच्यो गोंयच्यो आसा पळय आनी देशांतल्यो बी सगळ्यो न्हंयो ह्यो आमी कितें म्हणल्यार स्वच्छ सांबाळपाक जाय कारण डॅट इज अवर ट्रेजर. उदका संबंद न्ही जर आमचो ट्रेजर खंय आसा जर तो न्हंयक आसता. पावसाच्या माध्यमांतल्यान जें आमकां उदक येता तें आमी न्हंयक सगळें सांबाळून दवरता वेगवेगळ्या बंदाऱ्याच्या रुपान वेगवेगळ्या धरणाच्या रुपान आनी म्हणूनच न्हंय जी आसा पळय न्ही म्हणजे जशे मनशाच्या अंगातल्यो आर्टरीज आसात रक्तवाहिनी जशे आसतात पळय न्ही त्यो जितले शुद्ध आसतात तितलो मनीस चड जगूंक शकता. तर त्याच पद्दतीन न्हंय जी आसा पळय न्ही हे जितले आमी शुद्ध दवरतले तितले आमचो समाज जो आसा पळय न्ही तो निरोगी रावूंक शकतलो. आयच्या दिसाच्या निमित्तान म्हजे तमाम म्हज्या गोमंतकी बांधवांक विनंती आसा की न्हंयक आमी पोल्युशन जें आसा पळय न्ही हाडूंक जायना. न्हंयच्या संबंदी आमी ही सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात काळजी घेवपाक जाय जेणे करून जे कितें सामान आमी म्हणजे कचरो वगैरे आमी न्हंयक उडयतात किंवा एखादी व्हाळांत भितर उडयतात ते उडोवपाक जायना.